खंय तरी नजरे फुडें हाडपा खातीर पॅनीक म्हटल्यार जेन्ना 1-2 म्हयन्या पयलीं लोकल MLAन खंय तरी वास्को इन्स्पेक्शन केलें आनी तेणी डिसायड केलें की एक बस स्टँड जावचो खातीर वास्कोन बस स्टँड जावचो तेच्या पयलीं कालूच आल्मेरान बरो बस स्टँड प्लान केलो आनी वेल डिझायन आसलेलो आनी सगळे ऑफिसीस अंडर वन रूफ आसलेले आनी खंय तरी हो चेंज ऑफ प्लान करून एकीच कडेन बस स्टँड आनी दुसरो PPP मॉडल करपाक सोदतालो खंय तरी PPP मॉडल म्हटल्यार कितें PPP मॉडल म्हटल्यार पब्लीक प्रायवेट प्रॉपर्टीज खंय तरी एक जावन 70-30 रेशोचेर खंय तरी बस स्टँड हो खंय तरी दिवपाक सोदताले 70-38 हो रेशो करून जे 62 रेशो आसता 60-38 हो रेशोआचेर खंय तरी हो हे बिल्डराक ते दिवंक सोदतात NBCC नॅशनल बिल्डिंग कन्स्ट्रक्शन कॉर्पोरेशन आनी PPP म्हटल्यार पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप हे मॉडेल 62 जो एरिया उरता तांकां लागून PPP जे उरता तो तेक बांदून खंय तरी आपल्याक अर्निंग दवरून बाकीचे 1000 एरिया आसा ती खंय तरी कदंबाक हे सारखे न्हू तेका लागून लोकांक हांव अवेरनेस दाखोवपाक गेल्लो की जे 11,000 जागो आसा आनी जितूर बस स्टँड जातलो तो फक्त KTC 11,000च उरतलो आनी तितूर खंय तरी आमच्या ओन्ली बस स्टँड आसतलो आनी कांय आसचें ना वेरेज 18,000 उरतलो दी एजन्सीज खंय तरी आपणाक लागून खूब कितें कितें करूंक शकता आनी इकतले प्रायवेट हे खंय तरी रॉंग आसा आनी म्हाका दिसता खंय तरी हेजेर हांवें एलओपीकूय इश्यू काडपाक लायलेलो आसा जेन्ना करून की हे सगळ्या 40 आमदारांक कळपाक जाय की वास्कोन हे कितें जाता वास्को हे विकूंक काडलेलें आसा कळ्ळें न्हू आनी हो खंय तरी मॉडल हांगा जावपाक जायना तेका लागून आमी ही मिटींग घेतलेली आसा आनी आमी सगळ्या वॉर्ड लोकांक रिक्वेस्ट करता तशेंच सपोज आयकना जाल्यार आमी एक हेजिटेशन करतले फूल वास्को खातीर जेजे कारून आमचो बस स्टँड आमकां लागून उरतलो आनी आमच्या वास्को खातीर उरतलो कितली एरिया आसा टोटल एरिया ऑलमोस्ट 30,000चेर आसा 32 सुमार आसा 32 भितरली खंय तरी 18,000 ते आमच्या NBCC हांकां दिवंक सोदता आनी भितरले 11,000 खंय तरी आमकां डेव्हलप आमकां म्हटल्यार हांव म्हणटा KTC बस स्टँड करूंक सोदता जेचे करून भितर फक्त KTC बस स्टँडूच आसतलो आनी कांयच आसचें ना प्लॅन बी तुमकां कितें दाखयल्लो आसा आमकां पळय एज अ वॉर्ड कावन्सिलर मिटींग जाली आमकां कांयच ना आनी ते म्हणटा जेचे करून म्युन्सिपालिटींतले जागा घेतले पळय जागो म्युन्सिपालिटीन जागो घेतलेले एक म्युन्सिपालिटीन पॉयंट घालपाक जाय पॉयंट घालपाक जाय आनी डिस्कस जावंक जाय मागीर रेजोल्युशन घेवन खंय तरी तो जागो दिवंक मेळटा तूं येता डायरेक्ट सांगता आमी म्युन्सिपालिटी जाग्यार बस स्टँड शिफ्ट जातले हें कितें जे म्युन्सिपालिटीन रेजोल्युशनूय घेवंक ना आनी पॉयंट डिस्कसूय जावंक ना हितूर तूं खंय कितें करूंक सोदता हुकुमशाही चल्लेली आसा हांव बस स्टँड ओपोज करना हांव फक्त PPP मॉडलाक ओपोज करता जेचे करून आमचो जी 18,000 जागो विकूंक वयता हांव म्हणटा विकता ते जेचे करून ते फ्लॅटा करून विकतले ऑलमोस्ट 450 फ्लॅट्स अकॉर्डिंग टू मी हांवें जे भशेन कॅल्क्युलेशन केलां आनी म्हाज्या एका इंजिनियराक विचारला 18,000 450 फ्लॅटां बसता आनी जेच्या करून सगळ्या आमच्या वाठाराक उदकाची शॉर्टेज सिवेज प्रॉब्लम हो सगळो जातलो पयलीं सांगलेलें पयलींच्या प्लॅनान आसलें की हांगा मल्टीपर्पज हॉल जातलो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिस जातले पळय जेन्ना कालूच आल्मेदा आमदार आसलो आनी मनोहर भाईन खंय तरी फावंडेशन घातलेलें तेन्ना सांगलेलें की 98 करोडाचो प्रोजेक्ट सँक्शन जाल्लो ऑलरेडी सँक्शन जाल्लो तितूर एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सगळ्यो बिल्डिंगी म्हटल्यार जावं मामलेदार ऑफिस एक्सायज डिपार्टमेंट डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार सगळे जे जी ऑफिशियल्स आसा RTO सगळे अंडर वन रूफ येतले जेचे कारणान लोकांकूय कम्फर्टेबल जातले आनी एका अंडर काम करपाक बरें पडटलें आनी खंय तरी हो इवन एक हॉल आसलो भितर प्लॅन केलो वास्कोन आमचे हॉल ना आमी वयतले चिखले वचपाक जाय नाजाल्यार आनी खंय वचपाक बोगमालो वचपाक जाय इतले येदे व्हडले वास्को खंय तरी खूब वर्सांची दुर्लक्ष केलेली आसा तेका लागून हांव पांयां पडटा गव्हर्नमेंटा कडेन की तेणी हेजेर लक्ष घालचें चीफ मिनिस्टरान लक्ष घालचें हो PPP हो विकपाक काडलेलो आसा बस स्टँड जेचे करून एकूच जागो उरलेलो आसा वास्कोन तो बस स्टँड
येदी व्हडली जागो वास्कोन खंयच ना आनी सपोज हे इकले हो जागो विकलो जाल्यार खंय तरी आमच्याय वाठारांत त्रास जातले आनी वास्कोकारांकूय खंय एकदम त्रास जातले. खंय तरी पायलिंग केलें त्यांनी खंय तरी 20 करोड मोडलेले आसा पयल्या प्रोजेक्टान. ते सुद्धा खंय तरी आमचेच पयशे, गव्हर्नमेंटाचेच पयशे, आमच्या लोकल्सांचे पयशे, टॅक्स पेयरांचे पयशे ते सुद्धा नाशाडी करतात. तेजेर तरी एक तेंच्यांनी बसून उलोवपाक जाय आसलें. 20-25 करोड गेले ते खंय गेले? आमचे वास्कोचे लोकांचे पयशे खंय गेले? कित्याक लागून सोंपले? कित्याक लागून बंद केले? हो एक प्रपोजल खूप वास्को एक संकटान येयल्लेले आसा आनी म्हाका दिसता सगळ्या लोकांनी एक जावन खंय तरी हो 30,000 जागो जो आमचो केटीसीएलाचो आसा तो सेव्ह करपाची गरज आसा. तुम्ही हाजे फुडें केटीसीएलाक उलोवप बी जाल्यार तुमचे पळय केटीसीएला कडेन हांवें ऑलरेडी रायट टू इन्फॉर्मेशन मागलेलें आसा. एक डॉक्युमेंट्स हांवें काडलेलोय आसा. ते नुसार हांवें हेंकां आपोवन हांवें मिटींग घेतलेली आसा आनी सगळे रायट टू इन्फॉर्मेशन म्हाका सगळे डॉक्युमेंट्स काडटलो. हांव जाय जाल्यार वचून एमडीक मेळटलो, चेअरमॅनाक मेळटलो, गरज पडल्यार सीएमाकूय मेळटलो. अशें आसा. आमकां हो पीपीपी मॉडल ना. सपोज ना जायना जाल्यार फुडले हांव कितें तें आनी आमच्या लोकां वांगडा धरून हांव हें करतलो. आयकूंक येता सपोज जायना जाल्यार कोर्टूच आसा आमकां 100% वयतले. हे लोकांच्या आदाराचेर, म्हाज्या वॉर्डाच्या आनी वास्कोच्या लोकांच्या आदाराचेर हांव कोर्टानूय वचपाक तयार आसा. टेक्निकली सगळे इश्यूज कळलेले आसा. हांव इतलेंच म्हणटा की हो जो बस स्टँड आसा तो सारको विकपाक काडला. तो आमकां नाका. हो पीपीपी मोड आमकां नाका. आणि जशें आतां कळ्ळें तुमकां की म्युन्सिपाल्टीसून आतां शिफ्ट ह्या कंपनीची कितें कंडिशन आसा की फूल खाली करून शिफ्ट करपाचो आनी ते रिजोल्युशनान अशें आसा केटीसीएलाच्या की तो म्युन्सिपाल्टीची जागो आसा तो शिफ्ट करपाचो. पूण हांव म्हणटा की म्युन्सिपाल्टीची जी आमची मिटींग जाल्या तितून एक पॉयंट सुद्दां येवंक ना डिस्कस करपाक. जावंक म्हाकाय खबर ना, बाकीच्या कावन्सिलरांकूय खबर ना. तांकां सुद्दां रायट आसा कित्याक हो जागो आमी घेवन कसोय दिवंक शकना, कोणाकूय दिवंक शकना. थंय रेव्हेन्यू येता त्याचो आमकां विचार करूंक जाय लोकांच्या हिताच्या दृश्टीन. आनी ताकाच लागून हांव जें म्हणटा ही जी प्रायवेट कंपनी आतां येवपाची आसा आनी जे 70-30% गेला आमकां नाका हे. हांव एज अ कावन्सिलर हांव स्ट्रॉंग अपोज करता, लोकांच्या वतीन स्ट्रॉंग अपोज करता. आमकां हे असले प्रोजेक्ट नाका. कित्याक हो जो पयलींचो प्रोजेक्ट जो पयलीं आसलो कालुसराच्या टायमार तो म्हाका दिसता बेस्ट प्रोजेक्ट आसा. अंडर वन रूफ जी सगळी ऑफिसां येवपाची आसा ती लोकांच्या दृश्टीन खंय तरी हितकारक आसा. लोकांक हांगा ट्रान्सपोर्ट आसा म्हटल्यार लोक येवन हांगा खंयच्या ऑफिसान आपली कामां करूंक शकता. जावं रावचें पडलें, वेट करचें पडलें तरी तांकां बरें जातलें न्हू. पूण हो जो प्रोजेक्ट आसा तो मात सगळ्यांकूच लॉस आसा. गव्हर्मेंटाक लॉस, आमकांय लॉस, ईच अँड एवरी पर्सनाक लॉस कसो अशें म्हाका दिसता. आनी ताका लागून हांव स्ट्रॉंग अपोज करता. आनी सपोज जर ते आयकनात जाल्यार आमी म्हणटा आमी फुडली स्टेप घेवपाक सगळ्यांच्या वतीन, लोकांच्या वतीन, फूल वास्कोकारांच्या वतीन आमी तयार आसा.